नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज आसामच्या गोलाघाट जिल्ल्यांतल्या देरगांवांत अत्याधुनीक लचित बारफुगन पुलीस अकादेमीचें उक्तावण केलें. पुलीस अकादेमीच्या निवासी प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर घालो. आसामची नेटार उदरगत जायत आसा आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला राज्यांत परतून शांतताय आयल्या अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री मोदींच्या यत्नाक लागून राज्यांतल्या दहशतवादी गटांनी शांतताय उलोवपांत वांटो घेतला आनी जायते गट शरण आयल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. राज्यांतलो हिंसाचार उणो जाल्ल्या कारणान वेवसायांत वाड जावन तरणाट्यांक रोजगाराची संद मेळटा. केंद्र सरकार राज्यांतल्या प्रकल्पा खातीर 3 लाख कोटी रुपया दितले, जाका लागून मुळाव्या साधन सुविधा क्षेत्रांत बळगे मेळटले अशें तांणी म्हळां. फाटल्या दशकांत राज्यांतली कायदो आनी सुवेवस्था सुदारला आनी गुन्यांवांचें प्रमाण 50% उणें जालां अशें आसामचे मुखेलमंत्री हेमंत बिश्व शर्मा हांणी सांगलें. ह्या अत्याधुनीक पुलीस अकादेमी वरवीं देशांत बरे पुलीस कर्मचारी तयार जातले अशें केंद्रीय बंदर जहाज आनी उदका मार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी ह्या वेळार सांगलें. तामिळनाडूंतल्या श्रीपेरंबुद्दूर आनी मनालूरात 1112 कोटी रुपया खर्चून 2 इलेक्ट्रॉनिक उद्देग स्थापन करतले अशें केंद्रीय दूरसंचार आनी रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. श्रीपेरंबुद्दूरात आयज जेटवर्क इलेक्ट्रॉनिक्स केंद्राचें उक्तावण केल्या उपरांत अमृत येवजणे खाला 77 रेल्वे स्टेशनांचें नवनिर्माण करतले अशी माहिती तांणी दिली. तामिळनाडूंत 715 रेल्वे ओव्हरब्रिज बांदपाचें काम सुरू आसा आनी 8 वंदे भारत गाडयो चलयतात अशें तांणी सांगलें. भारत हो संवसारांतलो दुसरो इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात करपी देश आसा, ते खातीर राज्य सरकारान दिल्ल्या सहकार्याची तांणी तोखणाय केली. उपरांत ते IIT मद्रास संकुलाक भेट दिवपाचे आसात. गिरायकांक तांच्या हक्काची जाणीव करून दिवपाक आनी फटीच्या म्हायती सावन संरक्षण जावचें म्हूण केंद्र सरकार बांदील आसा अशें गिरायक वेव्हार मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी सांगलें. संवसारीक गिरायक हक्क दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत राष्ट्रीय गिरायक हेल्पलायन NCH खऱ्या अर्थान भारतांत गिरायक सशक्तीकरणा खातीर उपेगी थारला अशें व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं तांणी सांगलें. सरकारान गिरायकाक सशक्तीकरणाचेर लक्ष केंद्रीत करून तक्रार निवारण यंत्रणेचें आधुनिकीकरण केलां हाचेर तांणी भर दिलो. सरकार फकत गिरायक संरक्षणाचेर न्हय तर गिरायक समृद्धीचेर लक्ष केंद्रीत करता अशें तांणी मुखार सांगलें. ब्रिटनांतल्या सेंट्रल बँकिंग डिजिटल ट्रान्सफॉर्मेशन 2025 पुरस्कारा खातीर भारतीय रिझर्व्ह बँकेची निवड जाला. हे बँकेक प्रवाह आनी सारथी ह्या डिजिटल उपक्रमा खातीर हो पुरस्कार फावो जाला. ह्या डिजिटल उपक्रमाक लागून कागदाचो वापर उणो जाला अशें पुरस्कार समितीन सांगलां. प्रजासत्ताक दिसा निमतान जाहीर जावपी पद्म पुरस्कार 2026 खातीर आयज सावन नामांकनां स्विकारपाक सुरू जालां. पद्म पुरस्कारा खातीर नामांकनां फकत ऑनलायन पोर्टलार मेळटलीं. पद्मविभूषण, पद्मभूषण आनी पद्मश्री हे देशांतल्या सर्वोच्च नागरी पुरस्कारांपैकी एक आसात. 1954 स्थापन जाल्ले हे पुरस्कार दर वर्सा प्रजासत्ताक दिसा निमतान जाहीर करतात. हो पुरस्कार विशिश्ट कार्य वळखुपाच्या यत्न करता. कला, साहित्य, शिक्षण, खेळ, वैजकी, समाजीक कार्य, विज्ञान, अभियांत्रिकी, सार्वजनीक वेव्हार, नागरी सेवा, वेपार आनी उद्देग अशा साबार मळार विशिश्ट आनी अपवादात्मक कामगिरी खातीर दितात. वेव्ज म्हळ्यार संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशद 1 मे ते 4 मे मजगतीं मुंबयत जातली. ते फाटभुंयेर मिडिया आनी मनरिजवण क्षेत्रांत जागतीक सहकार्य वाडोवपाच्या एका व्हड उपक्रमांत सरकारान वेव्ज 2025 चेर एक उच्चस्तरीय सत्र आयोजीत केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारतान मिडिया आनी मनरिजवण क्षेत्रांत आपली वळख निर्माण केल्या. ह्या यत्नाचो एक भाग म्हूण वेव्ज 2025 चें आयोजन केलां. भारतीय अंतराळ संशोधन संघटनेन LVM-3 प्रक्षेपण यानाच्या 6व्या मोहिमे खातीर LVM-6 क्रायोजेनिक इंजिनाची उड्डाण चांचणी यशस्वीपणान पुराय केल्या. इस्रोन तामिळनाडूच्या महेंद्रगिरींतल्या प्रोपेल्शन कॉम्प्लेक्सात ही चांचणी केली. दर एका मोहिमेच्या क्रायोजेनिक इंजिनाचे उड्डाणे खातीर मान्यताय दिवपाच्या प्रक्रियेचो एक भाग म्हूण ही चांचणी जाता अशें इस्रोन आपल्या निवेदनांत म्हणलां. केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया फाल्यां नवी दिल्लीच्या जवाहरलाल नेहरू मैदानात फिट इंडिया कार्निवलाचें उक्तावण करतले. फिट इंडिया मोहिमेच्या नदरेन भलायकीन बऱ्या जिणे पद्दतीक आपणावपाक चालना दिवप हो ह्या 3 दिसांच्या फिटनेस महोत्सवाचो हेत आसा. हातूंत साबार खेळां कार्यावळींचो आस्पाव जाता. तशेंच ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक सुरू जावपी खेलो इंडिया पॅरा गेम्सच्या लोगोचें ह्या वेळार उक्तावण जातलें. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीत आयज सांजे 8 वरांचेर मुंबयच्या ब्रेबॉर्न मैदानार मुंबय इंडियन्स आनी दिल्ली कॅपिटल्स पंगडां मदीं खेळ जातलो.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणीचे पणजीचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.